2-3 पर्याय आमच्या समोर आसा। तो पयलो पर्याय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक पूर्ण पाठिंबो दिवप, कित्याक तांणी पाठिंबो दिल्लो आसा आमकां। पण आमची एक अट उरतली की तांणी भारतीय जनता पार्टी कडली युती तोडपाक जाय। ती युती जर सोडली ना जाल्यार आमची फसवणूक जावची न्हय शेवटच्या क्षणाक। म्हणून आमकां दुसरो पर्याय जो आशिल्लो तो आमकां सुरू करणे भाग पडलेलो आसा। त्यानुसार पार्टीचे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो आसा तो सुरू जाल्लो आसा। आमी अशें ठरयलें की फाटल्या वेळाचेर जशी आमची फसवणूक जाली भारतीय जनता पार्टीचेर अतिविश्वास दवरिल्ल्यान, तसो हाज्या फुडें कोणाच राजकारण्याचेर विश्वास दवरपाचो ना अशें आमच्या परीन आमी ठरयलां। हें कोणाच्या पार्टीच्या विरोधात न्हय, पण आमकां फसोवन घेवपाचें ना आनी त्यामुळे अशें आमी अवलंबून रावंक शकना। शेवटच्या क्षणाक आमी जर केलें जाल्यार आमचें सगळें फसलें न्ही, म्हणजे राजकीय पक्ष जर ना जाल्यार आमची अवस्था कोणाकूच ना, म्हणजे न घरका न घाटका अशी जातली। मोगोन बीजेपी बरोबर युती तोडली ना जाल्यार मोगो आड मंचाचे उमेदवार देंवयतले। 35 मतदारसंघांनी मंच उमेदवार घालतलो म्हूण सध्या थारला। प्रत्येक मतदारसंघात खंय मंचान 7 ते 8 उमेदवारांची नांवां काडल्यात। आतापर्यंत महाराष्ट्र गोमंतक पक्षान आमकां पाठिंबो दिलो, मागण्यांक पाठिंबो दिलो, तांचे आमदार आमच्या सभान उपस्थित रावले। ही अतिशय बरें काम तांच्यांनी केल्लें आसा। पण युती जर तोडली ना जाल्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या विरोधात आमकां नाइलाजान कॅन्डिडेट्स उबे करचे पडटा। पण आता म्हज्या माहिती प्रमाणे 35 मतदारसंघांनी गोंयच्या आणि उरलेल्या 3 मतदारसंघांनी जातले, 2 बाणावले आणि नुवें सोडले। पण 3 जे आसा ते केपें एक आसा, अशें 2-3 आसा, म्हणजे म्हाज्या आतां लक्षांत ना। पण उरलेल्या 35 मतदारसंघांनी कॅन्डिडेटाची एक 7-8 नांवां आमी पक्की केल्लीं आसा। सॉर्टिंग जें आसा शेवटचें म्हणजे शॉर्ट लिस्टिंग, तें मागीर कितें अवस्था जाता तें पळयल्या नंतर तें शॉर्ट लिस्टिंग जें आसा तें केलें वतलें। प्रुडंटा खातीर उदय परब।